शुरुआती कम गीत के होया A26 सोगलिया में एटोर सोया सोगलिया में लागे सोरिया दुनिया दे बापाचे आणि बुद्धाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमीन. आमच्या सोम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आपुरबाईच्या जाणट्यानो आणि मोगाल इश्टानो बातिस्माच्या संस्कारा उद्देशी देवान आमकां आपलीं भुरगीं कशीं विंचून काडल्यान आनी आपल्याक गोवाय दिवन आमकां संस्कारल्यान जिविताचे दर एके परिस्थितीन आनी पिरायेच्या बेसार जेजूक गोवाय दिवंक आमकां जबाबदारी आसा. जाणटे पिरायेर पावली म्हूण आमचे लागीं जेजूक गोवाय दिवंक जायना अशें कोणेंच म्हणूंक जायना. पूण आमचे जाणटे पिरायेर अदीक नेटान आमचे ल्हान ल्हान कोन्यांतल्यान जेजूची गोवाय जावन आमकां उलो आसा. ह्या पासत आयच्या नोवेनाचो विशय जाणट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. तर घडटा ते परी समाजान समुदायेन आनी कुटुंबान आमचे ल्हान ल्हान कोन्यांतल्यान जेजूची उर्बेवन गोवाय जावन आमकां आनी सोमेस जाणट्यांक ह्या मिसा बलिदानान पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयच्या नोव्यानाचो विशय जाणटी जेजूचे गोवाय. जाणटी मनशां आमच्या घरांत आसात, शेजाऱ्याक आसात, आमची सोयरीं दायरीं आसात. हे वेळार आमी तांचो उगडास करुया आनी तांच्या बरेपणा पासत तांच्या बऱ्या जिविता खातीर आमी देवाक दिनवासुया आनी तशेंच तांचे पासत मागुया. उदीक करून हे पिडेचे समयार देवान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक आनी आमी सोगलीं आमचो बाबार्थ समोर मुख वेतांव हे मिसाचे भेटेंत आमची मन आमची काळजां तयार करुया. आमचे उसोकतायेन चुगडास करुया आनी सगळ्या पातकांची दूख धरून देवाचे बोगसणें मागुया. सोगली बाराबोर हांव पानकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायडा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच अकवार मारी सगळे देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या का क्लूत को
आयचे मीस भेटयतात पीटर आनी अंतोनेत फेर्नांडीस देवा कारगा दिवंक, जेसन डायस देवा कारगा दिवंक, आनी बरी बोलायके पासत मागतात मलाकियास आनी ग्रेसी मेनेजीस. तांचे सगळ्या पासत मिसान मागताना आमच्याय जोडकल्या पासत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी, आनी भाग्यवंत मारियेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय, आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. आतां नांव असत्या मनशाक आनी पिणके पाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वाकाणुया. हे मनीस दयाल उदार काळजाचे मनीस, तांच्या प्रमाणीक कोन्याचेर विसोर पडूंक ना. तांचे दायज तांचे सोस्ती लागी तकता, आनी तांची ग्रेस्ताय तांच्या नातवांक पोंटवांक उरल्या. तांची संसोद कोराराक तीर रावली, आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांचीं भुरगीं तांची संसोद सासणांक तोखतली, आनी तांची महिमा पालोवन वेची ना. तांच्यो कुडी सोसकायेन निकिपिल्यात, आनी तांची नांवां पिणकेचे पिणकेन जिवीत आसात. सगल्यो पोरजा तांची जाणवाय परगोट्टेल्यो, आनी सोबा ताची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतोरें, देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जावनी सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण म्हणुया. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण. तुजे संस्थेतल्या एकल्याक तुज्या पुताक तुजे शिवासणार बसयतलो, अशें सर्वेस्परान सुपूत घेवन दाविदाक उतर दिलें. दिल्लें उतर तो मोडचो ना. जबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण. खरेंच सर्वेस्परान शियोन शार विंचून काडलां, तेंच ताका जाय आपलें तिकाण करूं. हांव हांगाच सदांकाल जियेतलो, हांगा म्हजें विराट करूंक हांवें येवजिलां. जबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण. थंय दाविदाक बोलवन संसोद हांव उबजयतलो, आनी म्हज्या माकलोल्यांचो गोरचो दिवो पेटोवन सांबाळटलो. तांच्या दुस्मानांक लोजेक घालतलो, पूण ताचेर म्हजो मुकूट पोरजळटलो. जबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण. उद्गाराक उबी रावया. सोय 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 सर्वेस्पोरा, सोय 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 सर्वेस्पोरा, सोय सर्वेस्पोरा, सोय सर्वेस्पोरा, सोय सर्वेस्पोरा. इ
इज्रायलाची बुजवणीची वाट तो पळयतलो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सोय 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 सर्वेश्वरा, सोय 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 सर्वेश्वरा, सोय सर्वेश्वरा, सोय सर्वेश्वरा, सोय सर्वेश्वरा. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमात का सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, नोदर आसलोले तुमचे दोळे आनी कान आयकूंक सोक्ती आसलोले तुमचे कान भागी. हांव तुमकां खरें सांगता, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशेले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंकूय ते आशेले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हे मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी अशें आयकलेलें आसा, चिल्ड्रन आर ग्रेट इमिटेटर्स, सो लेट अस गीव देम समथींग ग्रेट टू इमिटेट. भुरगीं वडिलांक जाणट्यांक पळयतात, तांची वागणूक, तांचें जिवीत. आनी म्हणटकूच आमी जाणट्यांनी वडिलांनी द एल्डर्स शूड गीव देम समथींग ग्रेट टू इमिटेट. आमची चाल, आमचो स्वभाव आमच्या भुरग्यांक बरी देख, बरी मुल्यां आमी दिवंक जातात. इश्टानो, आमी आयकलायच्या पयल्या वाचपांत सिराकाच्या पुस्तकावेलें वाचप. आनी ह्या पुस्तकाचो बरोवपी आमकां अशें सांगता, तो बरोवन जाणट्यांची व्हडवीक आनी वाखाणणी करता. कित्याक ते आमचे पुर्वज, दयाल उदार काळजाचे मनीस, ते प्रमाणीकपणान जियेले. आनी म्हणटकूच तांच्या नातवांक पंतुवांक बरी देख दवरून ते गेले. इश्टानो, भुरग्यांचो तर भावार्थ थीर जातलो जाल्यार भुरग्यांक आमी बरें शिकोवंक जाय, आमच्या नातवांक पंतुवांक बरी देख दिवंक जाय. आनी अशेंच की पुर्वजांनी जाणट्यांनी केलें. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकतां कशे भाशेन हो बरोवपी पुर्वजां विशीं खबर कोत्ता, तांचे जाणवाय विशीं खबर कोत्ता. हीच जाणवाय जी तांकां मेवली, ते जाणवायचो ताणें बरो फायदो काडलो आनी ते बरे मनीस जाले. मोगाचे इश्टानो, आयच्या आमच्या नियाळाक, आमच्या जिविताच्या जबाबाक आमी चार वस्तू आमच्या मनांत दवरुया. जाणटो म्हणल्यार कोण गाय, जाणटी मनशां कोण गाय, तांचे गूण कितें गाय. पयले सुवातेर जाणटो म्हणल्यार तो जाणार, ताका जाय तो जिविताचो अनुभव आसा. ही हॅज लॉट ऑफ एक्सपिरियन्स अबावट लायफ. ताका जाय तें शिकप आसा, ताणें जाय तें आपलें शिकप केलां. आनी म्हणटकूच ह्या आपल्या अनुभवा वरवीं,
ह्या आपल्या बऱ्या नॉलेजा वरवीं ताणें दुसऱ्यांक मार्गदर्शन दिवंक जाता आनी दुसऱ्यांचें जिवीत ताणें सोबीत करूंक जाता. दुसरो शेगूण म्हणल्यार जाणटो एक भावार्थाचो मनीस. तो भुरगेपणार थावन भावार्थान वाडला, दोतोन शिकला, पवीत सोबेची शिकवण ताका आसा, पवीत सोबेची स्वता तो जाणा, पवीत पुस्तकाची ओळख ताका आसा. हे भाशेन भावार्थान बोललो मनीस तो, आनी म्हणटकूच ताच्या भावार्थाची देख दुसऱ्यांक जाता एक व्हड प्रभाव. तिसरो शेगूण म्हणल्यार जाणटो मनीस एक मागण्याचो मनीस. जाणटो मनीस जायते फावटी आपलो वेळ ओग्यापणान सारता. ओग्यापणान सारप म्हणल्यार देवाच्या संबंधान वाडप, देवा लागीं उलोवप, ताका जाय तो मेकळो वेळ आसता. हातूंतल्यान तीं तेर्साचें मागणें करतात, थोडीं पोयत पुस्तक वाचतात, थोडीं दुसऱ्या पासत मागतात. हे भाशेन मागण्याची मनशां ती जातात. आनी चवथो शेगूण म्हणल्यार इश्टानो व्हेरी चॅलेंजींग लायफ. आमचें जाणट्यांचें जिवीत म्हणल्यार चॅलेंजींग वो चॅलेंजीस तांकां फुडो करचो पडटा. आतां आपूण जाणटो जाला, जावं कडेन एकसूर पोंटें, जावं कडेन पिडा कोश्ट सोंसचें पडटलें, जावं कडेन जायतो वेळ आसा हाव टू ऑर्गनायज माय डेली लायफ, घोडे ताचो परामस करचो आसा, घोडे ताचें जिवीत खुशाल जावंक जाता वा घोडे ताचें जिवीत दुखी जावंक जाता. म्हणटकूच इट इज व्हेरी चॅलेंजींग लायफ. आयज मोगाचे इश्टानो, आमच्या जाणट्या मनशां खातीर आमी मागतना दुबाव भरीत तांचे बरे गूण, तांचो बरो स्वभाव, तांचें बरें जिवीत. जी मनशां आमच्या घरांत आसात जाणटीं, जी आमकां घोडे भेटलीं, आमकां बरें मेवलां, आमी देवाक तांचे खातीर देवाक दिनवासुया. आनी तशें दिसतानो आमी तांचे पासत मागुया. जेन्ना हे पिरायेर ते आसात आनी उदीक करून हे परिस्थितीन ते जियेतात, आमी तांचे पासत मागुया. सायबीण मायन सदांच तांकां राखूंक सांबाळूंक, किंवां सायबीण मायन आपले जाणटे मावशे भयणीक बॅड करूंक गेली, तिजे थंय रावली, तिजी सेवा चाकरी केली, तिकाय जाणट्याचो जायतो मोग आसलो, हुस्को आसलो. ही तिची देख आमी आपणावया आनी आमच्या जाणट्यांचो मोरो पुर्यान आमी सांबाळ करुया. न्हय तांकां आजिलांनी आनी दुसरे दुसरे ओल्ड एज होमांत घालचे न्हय, पूण तांचें जिवीत सोबीत करूंक आनी तांकां सुरक्षीत म्हणूंक हे पिरायेर आमी वावरुया. हेंच देणें आमकां सगळ्यांक ह्याचे मिसाची भेटेन मारे उदेशी बापा लागीं मागुया. आमी सोगलीं उबे रावून हे वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी उदीक करून आमच्या जाणट्या भाव भयणा पासत मागुया. पवीत सोबेच्या फुडारी जेजूचे ओकोण गोवाय जावंक मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा,
देशाच्या फुडाऱ्यांक सेवेचे मोन दी म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सगळे तरेचे पिडेंतली आमकां राख आनी सुटका दी म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जाणट्यांक मानान लेखूंक आमकां मनाचो उजवाड मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जाणटे पिरायेर एक सुरपण भोगतात आनी कोसळतात तांचे पासत मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बापा आमचे मागणे आयकून घे आनी जे गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात ती आमकां आनी उदीक करून आमच्या जाणट्या भावा भयणांक फावो कर. हे आमचे मागणे मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आमेन. आमी गीत घेवया C31. संवसारांतल्यो मनसां पेटो तुका सायबा नाका जाल्यो. इतल्यो चलत्यो आनी ओग्यो ओ गोणिता कश्यो मानत्यो. तुज्याच मोग पुता घालो करता पळो. आनी आमचे काकलो देव तुज्याच मोगा पुता दालो. पातकी सोय मानपाक निसयलो तोच भेटुका करता पळो. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नायके पयसुवेच्या दावाक सर्वेस्पूर मानून घेवन. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारये तावन जल्म घेताना तिचे आंकवार पोण इबाळूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंभा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतले निवारून तो पवित्र करूं. आनी अशें आमची भेटोवनी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया. पोय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व तांय आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारयेक आमी नमन करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटांव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती पुरगोडटांव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्मेचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेशीन देवदूत आनी सुर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी इस्तुती गायता. पवित पवित पवित
दलबारांचो सुविस्वतो स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्र आत्म्याची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरोण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पुरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासणी करारांचें हें रगत पात्रांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गूट परगटुया सोम्या जेसू आमी उडो खातांव आनी कालचितले पियेतांव तितले पावटी तुवें भवानी सोर आमी तुजें मरण परगटांव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कुडांनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेश्वरा आखे प्री तुमीचेर विस्तारलेले चे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फ्रिपनेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळीं यज्ञिका वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो जल्मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणाची काकडूत को तांकां आनी ज्येश्ठ आगुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचोडीत मुखा मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तिच्या पुती भाग्यूंचो जे भाग्यून धरून दुता आनी सर्व काडीं तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता भरवी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन जेसून आमकां आमच्या बापाक उलो मारूंक शिकयला जाणवायचीं उतरां भावार्थाचीं उतरां तीं आमचें मागणें हेच मागण्या उरवीं आमी आमच्या देवाच्या संबंदान जिवंक आनी वाडूंक हे देणें आमकां मेळूंक आमी सगळे आमच्या बापाक उलो मारुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारान जाव आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तळणेर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोर वर्षान ओत्रेकतांव तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं एकामेकाक जेजूची शांती दियात देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगली सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या कवतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजें सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन आमी गीत घेवया D15 जेसू म्हाका तुजी गोरोस सुखे सोमे सोशे उदो उच्चा दिव्या बोलपेसलेचे यंत्रां चलूं बळूबेचे उच्चा दिव्या यंत्रां चलूं बळूबेचे तुजे मागा मागना जिवी ना बोल जेसू आनी पदवी तुजे मागा मागना जिवी ना बोल जेसू
प्रार्थुया। कोणवाळ्या बापा बागियंत अंकवार मारियेक आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गींच्या जेवणान दादोशीं केलें, देखून आमी संतोष भरीत जाल्यां आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारतां। तेच अंकवार माईची देख घेवन तिचे उर्वी आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी। आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावीन, आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं। सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं, आमेन। जाणट्या सोवे मोगाळ जावंक वचून येयात, जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा। देवाचे व्हड उपकार। शेवटाक आमी गीत घेवया T12। गोर सका कांता